केरी दर्यावेळ एक व्हड प्रमाणान व्हांवून वचपाक लागल्या. सुरीची झाडां लागीं लागीं नश्ट जावपाच्या वाटेर आसात. केरी दर्यावेळ सुरीची जायतीं झाडां आसली, मात आतांच्या काळांत केरी दर्यावेळ हीं झाडां खूब कमी जाल्यात. ह्या आदीं माजी मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकार हाणें बांदिल्ली संरक्षण वणत आतां तुटून पडल्या. ताची दुरुस्ती करपाच्या कामाक सुरवात जाल्ली. अधिकाऱ्यांनी दर्यावेळ व्हांवून वयची न्ही, हे खातीर हांगसर संरक्षण वणत बांदून काडची अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. झाडां कसोत वचत हा तेच्या बरोबर जी सुरीची झाडां आसात ती कंप्लीट नष्ट जायत येयला. ऑलमोस्ट 50-60% ना जाल्या हांगा. पयली जी आमची ल्हानपणी हांगासर पयशे जाल्यार व्हडली बीच आसली आनी भरपूर सुरीची झाडां आसली. आतां पयशे जाल्यार फक्त 4-5 लायनी आसा, रो आसात म्हणटा तशें. आनी हे सगळे सॉयल एरोजन जाल्या मुळे सगळे गेल्ले आसा. तरी कांय वर्सां पयलीं माजी मुख्यमंत्र्यान एक प्रोटेक्शन वॉल बांदल्या, पूण थोडीशी उरलेली. एक ती उरल्या ती पळय, ती सुद्दां आतांच्या आमदारान ती घेतल्या म्हणटा. माजी आमदारा एक्स आमदार जो आसलो तेणें ते टेंडर काडून तेचे टेंडर बी हें जालां, फ्लोट जालां. आतां पळय केन्ना स्टार्ट करता, कॉन्ट्रॅक्टर फाटी येवन पळोवन गेला की हें स्टार्ट करता म्हणान. अशेंच जर हें जायत, सॉयल एरोजन जायत जाल्यार ही बिचूच ना जातली. ताका लागून म्हाका तरी दिसता की आतां जो नवीन आमदार आहा तेणी हेतून जातीन लक्ष घालून हेचेर जाता तितले बेगीन आफ्टर हो रेनी सिजन हे जाता तितले बेगीन प्रोटेक्शन वॉल बांदून घेवची.